नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. राज्यपाल पुशापती अशोक गजपती राजू हांच्या अभिभाशणान 5 दिसांच्या हिवाळी अधिवेशनाची फाल्यां सोमारसावन सुरवात जातली. गोंयांत मराठी भास, मराठी संस्कृताय आनी मराठी मनीस हे त्रिकूट चडांचड परिणामकारक थारतले अशी आस्त केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी उक्तायल्या. एक्वा गोवा मेगा फिश फेस्टिवलाचो समारोप आयज राती जातलो. भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. आनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या तरणाट्यांक स्वामी विवेकानंद हांच्या जल्मदिसा निमतान फाल्यां जावपी राष्ट्रीय युवा दिसाची परबीं दिल्या. पुराय खबरो. महामहीम राज्यपाल पुशापती अशोक गजपती राजू हांचे अभिभाशणान 5 दिसांच्या हिवाळी अधिवेशनाची फाल्यां सोमारसावन सुरवात जातली. बर्ज दुर्घटनेन जाल्ल्या 25 जाणांच्या मरणाविशींचो उल्लेख अभिभाशणान आसतलो काय हे विशीं उमळशीक आसा. अधिवेशन शुक्रारा 16 जानेवारी मेरेन चलतले. फाल्यां पयल्या दिसा राज्यपालाच्या अभिभाशणा उपरांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे कामकाज सल्लागार समितीचो अहवाल सभाघराच्या पटलाचेर दवरतले. पयल्या दिसा फकत राज्यपालांचे अभिभाशण इतलेंच कामकाज आसा. मंगळार सावन प्रस्नोत्तराच्या सत्रांत कामकाजाक सुरवात जातली. भूंयमहसूल दुरुस्ती वेट दुरुस्ती ही विधेयकां सभाघरांत सादर जातली. शुक्रारा निमणो दीस हो खाजगी कामकाजाचो दीस आसतलो. ह्या दिसा खाजगी प्रस्तावांचेर चर्चा जातली. मराठी भाषा गोंयांत पुरातन काळा सावन आसा. मराठी भास, मराठी संस्कृताय आनी मराठी मनीस हे त्रिकूट चडांत चड परिणामकारक थारचे अशी आस्त केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी जागतीक मराठी संमेलनाच्या समारोप सुवाळ्याक उक्तायली. मुखेल सोयरे हे नात्यान ते उलयताले. पणजे कला अकादमीन आयज शोध मराठी मनाचा ह्या 21व्या संवसारीक मराठी संमेलनाचो समारोप जालो. हे वेळार ते उलयताले. भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तनावडे, कला अकादमीचे अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकार हे समारोपाक हाजीर आशिल्ले. संवसारीक मराठी संमेलनाचे उक्तावण शुक्रारा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जाल्ले. फाटले 3 दीस संमेलनांत तरेकवार विशयांचेर परिसंवाद तशेंच मुलाखती जाल्यो. समारोपा वेळार गोंयच्या आयोजन समिती वांगड्यांचो भोवमान जालो. कांपालच्या एक्वा गोवा मेगा फिश फेस्टिवलाचो समारोप आयज राती जातलो. भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हे समारोपाक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. शुक्रारा 9 जानेवारीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं फिश फेस्टिवलाचे उक्तावण जाल्ले. 3 दीस चलपी महोत्सवांत प्रदर्शन तशेंच सांस्कृतीक कार्यावळी जाल्यो. नुस्तें आनी एक्वाकल्चर ह्या विशयाचेर परिशद जाली. परिशदेंत दर दिसा सकाळीं तरेकवार विशयाचेर परिसंवाद जाले. पोस्टरांचें सादरीकरण जालें. नुस्तेकारांक तरेकवार सुविधा आनी उपकरणां दिवन तांचो वेवसाय घटमूट करपाक सरकाराचें प्राधान्य आसतलें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तावणाचेर स्पश्ट केल्लें. गोवा युवा महोत्सव माजी कार्याध्यक्ष पुरस्कृत कोंकणी भाशा मंडळाचो युवा उर्बा पुरस्कार लेखक आनी संशोधक युगांक नाईक हाका जाहीर जाला. 17 जानेवारीक जावपी युवा महोत्सवाच्या उक्तावण सुवाळ्याक हो पुरस्कार भेटयतले. ह्या आदी हो पुरस्कार लेखिका, कलाकार आनी कार्यकर्त्यो सुचिता नार्वेकर तशेंच कलाकार नंदन कुंकळकर हांकां फावो जाला. खेळा सर्तींतल्यान तरणाट्यां मदीं शिस्त आनी उर्जा निर्माण जाता. खेळ हो जिणेचो अविभाज्य भाग अशें सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी सांगलें. शिरोडा पंचायतीच्या सुभाषचंद्र भोस मैदानाचेर आयोजीत केल्ल्या बेतकी प्रिमियर लीग क्रिकेट सर्तीचें उक्तावण मंत्री सुभाष शिरोडकर आनी बोरीचे सरपंच सागर नायक हांच्या हाजिरेन जालें. उक्तावणा उपरांत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी प्रेक्षकांक संबोधीत करतना शारिरीक फिटनेस आनी सक्रीय जिणे पद्दतीचें म्हत्व सांगलें. ह्या उक्तावणाक लागून खेळांत तरणाट्यांचो वांटो वाडपाचो आनी सामाजीक समरसताय वाडोवपाच्या हेतान आयोजीत केल्ली क्रिकेट सर्त अधिकृतपणान सुरू जाली. उक्तावण सुवाळ्याक व्हडा प्रमाणांत खेळगडे, खेळा मोगी आनी थळावे नागरीक हाजीर आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रूपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर। मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या तरणाट्यांक स्वामी विवेकानंद हांच्या जल्म दिसा निमतान मनोवपी फाल्यां युवा दिसाची परबी आनी शुभेच्छा दिल्यात. तरणाटे हे राष्ट्राच्या फाटीचो कणो आसा आनी ताचो फुडार घडोवपाक निर्णायक भुमिका करतात हाचेर डॉ. सावंत हांणी आपल्या संदेशांत भर दिलो. आयच्या अत्यंत स्पर्धात्मक संवसारांत शिक्षणाक सगळ्यांत चड म्हत्व आसा, कारण तातूंतल्यान तरणाट्या मनाक यश मेळोवपाक आनी समाजान अर्थपूर्ण योगदान दिवपाक गरजेचे गिन्यान, कुशळटाय, शिस्त आनी मुल्यां सशक्त जातात अशें तांणी अधोरेखीत केलें. स्वामी विवेकानंदांच्या आदर्शांतल्यान प्रेरणा घेवन तरणाट्यांक शिक्षण, नवनिर्माण आनी चरित्र निर्मितीचेर लक्ष केंद्रीत दवरचें अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. तांणी आपली उर्जा आनी प्रतिभेक सकारात्मक दिकेन व्हरपाक आनी जबाबदार नागरिकत्व, समाजसेवा, उद्योजकता आनी उदरगतीच्या उपक्रमांनी वांटो घेवन राष्ट्र निर्माण करपाच्या सरकारच्या यत्नांक सक्रीयपणान सामील जावपाचो उलो मारला. फाटल्या दशका सावन राजीव गांधी कला मंदिरा कडल्यान सतत चालू आशिल्ली बायलां संगीत नाटक सर्त ही खऱ्या अर्थान बायलां सशक्तीकरणाची एक व्हड देख आसा. राजीव गांधी कला मंदिरा सारक्यो संस्था आपल्या वावरांतल्यान मराठी नाट्यभूंय जिवी दवरपा खातीर मदत करतात. ही एक तोखणायेची गजाल. हो उपक्रम राज्यांतल्या सगळ्या तालुक्यांतल्या कला मंदिरांनी चालीक लावचो आनी बायलांक उर्बा दिवची अशें वरिश्ठ नाट्य कलाकार डॉ. अजय वैद्य हांणी म्हटलां. काल शेनवारा फोंडा हांगा राजीव गांधी कला मंदिरान आयोजीत केल्ल्या सर्गेस्त किशोरीताई हळदणकरांच्या उगडासाक जावपी 11व्या अखिल गोंय बायलांच्या संगीत नाटक सर्तीच्या उक्तावण सुवाळ्यात ते मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. ह्या वेळार राजीव गांधी कला मंदिराचे सांस्कृतीक सचिव सुनील केरकर, दीपक नायक, श्रीकांत गावडे, परीक्षक उज्ज्वला तारकर, नाट्यकर्मी देविदास आमोणकर, प्रचला आमोणकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. दिवो पेटोवन आनी किशोरीताई हळदणकरांच्या फुटवाक फुलां ओपून नाट्य सर्तीचें उक्तावण जालें. पेडणेच्या संत सोयरोबनात आंबये सांस्कृतीक बायलां क्लबान सादर केल्ल्या संत अवघी विठाई माजी ह्या नाटकान सर्तीचें उक्तावण जालें. फोंडेच्या लायन्स क्लब ऑफ फोंडा आनी गोवा शिपयार्ड हांणी दक्षिण गोंयांतल्या क्षयरोग दुयेंतींक जानेवारी म्हयन्यांत मोफत जिवीत गरजेचे वस्तूंचें वांटप केलें. दक्षिण गोंयांतल्या भलायकी केंद्राच्या सुमार 125 दुयेंतींक ह्या जिवीत गरजेच्या वस्तू दिल्यो. गोंय शिपयार्डाच्या CSR येवजणे खाला दर वर्सा क्षयरोगी दुयेंतींक गरजेच्यो वस्तू वाडटात. ही कार्यावळ दक्षिण गोंयांतल्या चिखली, लोटली, फोंडेची ID हॉस्पिटल आनी दक्षिण गोंयांतल्या हेर भलायकी केंद्रांत चालीक लायली. ह्या वेळार चिखली भलायकी केंद्राचे भलायकी अधिकारी, फोंडा लायन्स क्लबाचे अध्यक्ष शिवप्रसाद साळकर, लायन चंदन कुमार नाईक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना अध्यक्ष शिवप्रसाद साळकर हांणी लायन्स क्लबच्या कार्याची म्हायती दिली. मुखार उलयतना तांणी सांगलें की लायन्स क्लबाचें काम समाजाच्या जायत्या घटकांक मजतीच्या रुपान संवसारभर चालू आसा. खेळ ग्वालियर हांगा आयोजीत केल्ल्या पश्चिम विभाग आंतर विद्यापीठ दादल्यांच्या बॅडमिंटन सर्तीन वांटेकार जावपी गोंय विद्यापीठाचो पंगड जाहीर केला. सर्तीचें आयोजन ग्वालियराच्या RTM विद्यापीठान केलां. ह्या सर्तीत गोवा विद्यापीठाच्या पंगडान अभिषेक स्वामी, रुद्र फडते, अनुज वेर्णेकर, साहिल सय्यद, चिराग महाले, अस्मित पार्सेकर आनी युसुफ शेख हांचो आस्पाव आसा. हवामान. पणजी वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण फाटल्या 24 वरांत पणजे चडांत चड तापमान 32.4 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यान उणें 20 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. मुरगांवां चडांत चड तापमान 33.5 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यान उणें 20 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. फुडले 4 दीस सकाळचे हलके ते मध्यम स्वरुपाचे धुके पडपाचो अदमास वेधशाळेन उक्तायला. परतून एक फावट मुखेल खबरो. राज्यपाल पुशापती अशोक गजपती राजू हांच्या अभिभाशणान 5 दिसांच्या हिवाळी अधिवेशनाची फाल्यां सोमार सावन सुरवात जातली.
गोंयांत मराठी भास, मराठी संस्कृताय आनी मराठी मनीस हे त्रिकूट चडांत चड परिणामकारक थारचे अशी आस्त केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी उक्तायल्या. एक्वा गोवा मेगा फिश फेस्टिवलाचो समारोप आयज राती जातलो. भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले आनी मुखेल मंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या तरणाट्यांक स्वामी विवेकानंद हांच्या जल्मदिसा निमतान फाल्यां जावपी राष्ट्रीय युवा दिसाची परबीं दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.